मायमोगाचे येवकार खबरो सांगता जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. मंगळारा पावसाचो सांवार. पेडणे मार्केटात हुंवार. उत्तर आणि दक्षिण गोंयच्या भोवतेक वाठारांनी रस्ते, पूल, मार्केटां आणि बस स्टँड उदका पोना. म्हापशेच्या ज्वेलरी शॉपात चोरी. भांगरा आणि रुपया वस्तींचेर चोरांनी साफ केले हात. मंगळारा गोंयभर गजगजतलो पावस. हवामान खात्याचो रेड अलर्ट. लोकांक सादुरतायेचो सल्लो. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मंगळारा खातीर हवामान खात्यान रेड अलर्ट दिला. पावसान नेटान हजेरी लायल्या. उत्तर आणि दक्षिण गोंयच्या चडशा वाठारांनी हुंवारावारी परिस्थिती निर्माण जाल्ल्यान रस्ते, पूल उदका पोना गेल्यात. IMDन जी नोटीस इश्यू केले कडेन आसा की रेड अलर्टाची, हेजेर जायते कडेन उदक भरलां, जायते कडेन जे आसा थंय लँडस्लायड जाले कडेन आसा. आनी अशी जी लँडस्लायड जी आसा ही लोटले साकून जो वेर्णा रोड वयता ह्या रोडाचेर जाले कडेन आसा. आनी ही चड जालना, ती कांयचो पार्ट आसा जो रिंग रोडा वयलो हो खंय तरी कॉलॅप्स जाला. आनी माती जी आसा ही रस्त्यार पडले कडेन आसा. हो जो पावस येयला हो हेवी पावस आतां चालू आसा. आनी ह्या पावसाक कोणें व्हेंचरींग करचें न्ही, खंय दर्या वयचें न्ही, या न्हंयचेर वयचें न्ही म्हणून. तुमी कालूय इन्सिडंट पळयले कडेन आसा की नॉर्थाक कितें जालें तें. ही जी लँडस्लायड जाले कडेन आसा सद्याक जी PWDची ऑथॉरिटी आसा आनी फायर ब्रिगेड त्या जाग्याचेर आसात. तरी पूण बरें जालें की कोणाकूच कांय कॅज्युअलिटी जाल ना. कित्याक त्या वटेन येरादारी जी आसा ही खूब आसा. कित्याक तो बायपास रोड बोरयेच्यान फोंडा आनी फोंडा साकून बेळगांव वता आनी ह्या रोडाची येरादारी खूब उरता. म्हणून हो रोड सगळी नावाजलेलो आसा. आतां कोणाक कांय जालें ना. सद्याक थंय जी ऑथॉरिटी आसा PWD ही लक्ष दिवन आसा आनी तेणी सद्याक ती क्लियर करपाचे प्रयत्न केले कडेन आसा आनी सद्याक क्लियर करतात. 12:05 कॉल आयिल्ले, सो आमी रोखडेच टर्न आवट केलो आनी हांगा स्पॉटार पळयलें की लोटली टू IDC वेर्ना IDC येता तो रोड. आनीक हांगा पळयत जाल्यार लँडस्लायड जाला. व्हडले मोठे मोठे बुलडोज पडलेले आहा. सो ते आतां JCB येवन रोड क्लियरन्स करता. आनीक या आनी लेन ब्लॉक केले ट्रॅफिकाक. किती डेंजरस या डेंजरस म्हणल्यार एक चड हायटीड आहा तो आनी चान्सीस आहा आनी लँडस्लायड जावपाचे. आज रेड अलर्ट केल्लो आहे. त्या कारणां खातीर मडगांव वाठारांत सकाळच्यान कंटिन्यू पावस पडत आसा. तो पावस पडला त्याच्या कारणां खातीर सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या दारान सारकें एकदम म्हणल्यार ते एंट्रन्साचेर इतलें उदक भरलां की लोकांक येवपाक वचपाक हॉस्पिटलांत त्रास जाता. तशेंच एम्ब्युलन्सी वचपाक तांकां खूब त्रास जाता. तेन्ना समाज वावरप्यांनी मागला की बेगींतल्या बेगीन हाचेर कितें तरी उपाय काडचो म्हणून. सदस्यान एक इशू काडिल्लो हो आनी तेणी म्हणिल्लें की हांगा फेरीबोट घालपाक जाय म्हणून त्या भशेन उदक भरता त्या भशेन. आनी परिस्थिती पळोवन आतां तशेंच दिसता. आनी आतां अशेंय दिसता की आमचे जे फातोर्डा स्विमींग पूल आहा तो बंद करपाचो आनी हांगा एक न्यू स्विमींग पूल ओपन करपाचो अशी परिस्थिती जाल्ली आसा आतां. आमकां एक कोणाचो फोन येयलो, कॉल येयले बाबा अशें अशें हांगा हॉस्पिटला मुखार हें उदक भरून सामकें त्रास जाता भितर वचपाक म्हणून. आमी हांगा इन्स्पेक्शन जालें. खरेंच पळयत जाल्यार दिसलें म्हाका हें कितें जालां तें तुमी पळया कशें पळयत जाल्यार तें इतकें बरोच म्हाका पेशंटा भितर कशें व्हरतले हें म्हाका खबर ना. ते पेशंटा भितर व्हरपाक पसून सामकें त्रास. तें इतलें उदक भरलेलें आसा आनी हांगा फूल लोकांक वचपाक चलोन वचपाक आनी बायक बी घेवन वचपाक हांगा त्रास जाल्ले. इतलें भरलें. हें नॅशनल हायवे हो आतां. हें म्हाका दिसता कोण हें पळोवपाक जाय. PWD पडटा काय कोणा पडटा तें तेणी हें घेवन मागीर हें करपाक जाय सारकें. सामकेंच काम हें जाल्लेलें आसा. आतां पावसाचें आसा. पावस पडत डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला एंट्रन्सा उदक भरलां आनी लोक बाबड्यात त्या उदकांतल्यान क्रॉस करून वचपा पडटा. म्हळ्यार हें बारीक काम सांगपा म्हळ्यार आनी PWDचे हाजेर लक्ष आसना. सांगपा म्हळ्यार हिंग जो आउटलेट आसा हें क्रॉस ड्रेन आसा हांगा आनी ताका रिटेनिंग वॉल आसा. एक वॉल आसा, पॅरापेट वॉल आसा. ते थंय सपोज मातशें हें बुराक केलें जाल्यार तें सगळें उदक हें गटरां वयता आशिल्लें. पूण हें सांगपा पडटा. जेन्ना उदक भरता जाल्यार कन्सर्न ऑथॉरिटीज म्युन्सिपालिटी जावं PWD जावं
येवन हांगा चॅक करपा जाय न्ही उदक कित्याक पडटा आनी खंयच्यान तें सोडपा मेळटा पूण तें जायना तांचे कडेन आनी लोकांक बाबड्याक त्रास लोक हॉस्पिटलां वयता कित्याक बरें ना म्हण पूण हांगा उदकांतल्यान वचोन आनीकूय बरें ना जावपा खबरो हांगा तें मागता PWD हो म्युन्सिपालिटीन हाजेर इमिजिएटली हांगा येवन हें उदक आहा तें ताका वाट करून दिवची. गोवा 365 खातीर गोंय भरच्यान आमचे खबराकार. राजा तुपाशी जनता उपाशी अशी जाणट्यांनी तयार केल्ली एक म्हण आसा. पेडण्या ही म्हणीची प्रचिती येयली. चवथी उपरांतच्या सकाळचो आदेसभर पडलेल्या पावसान पेडणेच्या नुस्तेकान्नींची दशा करून सोडली. पालिका मार्केट बसपाक दिना आनी पावस पोट भरपाक दिना अशी अवस्था पेडणेकारांची जाली. दोनूय वटेनच्यान मार पळयात. नुस्त्याक लुकसाण भरपाई जालेली, लुकसाण जाला. तुमकां मार्केट बांदता म्हणून सांगलेलें न्हू. मंगळारच्या पावसान परत एक फावट सरकाराचे निष्क्रियतेचेर उजवाड घातलो. पेडणेकार 7 वर्सां जालीं मार्केटाची वाट पळयतात. मार्केट नासलेल्यान वेवसायी रस्त्या कुशीक उक्त्यार बसून वेवसाय करतात. आयज पडलेल्या पावसान नुस्तेकान्नींचे पाटले आनी बाळल्यो अर्द्यो बुडयल्यो. गिरायकां धांवलीं. नुस्तें पेड्ड्यार जालें. संबंदीत अधिकारी AC ऑफिसांनी बसून गरमागरम चायेचो घोट मारता आसतले आनी पेडणेकारां अशी हालाखीत. पळयात आंखो देखा हाल. मार्केट आता तुमकां अजून कितले वर्सां जालीं सांगतात करता करता म्हणा. अजून करना न्हू. फर्स्ट टायम पडलं अशें उदक. सात 8 वर्सां जालीं मार्केट बांदताच म्हणटात. पूण अशे तरेन पावस वतात बसून वेवसाय करचो पडटा हें स्वता नुस्तें विकपी बायलांनीच सांगलें. हेर पेडणेकारांक ही दयनीय अवस्था पळोवन नजो. तांणी मागलां मार्केट बेगोबेग जाग्यार घालात आनी ह्या वेवसायिकांक संकट मुक्त करात. ऐकात. मार्केटान जावपाक जाय. पाणी तो कितले भरला तें आनी अशें हातूंत ती सगळीं जाणां कशी बसतात पळय तेंची म्हणून मातशी तरी काकूट करूंक जाय न्ही पावसाळ्यांत. सगळेंच भिजला. फक्त पाणी भरला पळय कशी करतली ती सांग. न्यू फिश मार्केट जाय म्हणटा तूं अशें. न्यू जायच करपाकच जाय आनी लक्ष घालूंकच जाय न्ही कोणी तरी.
बुडले बुडले गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. म्हापशेच्या दुकानांतल्यान लाखांनी मोलाच्या भांगरा आनी रुप्या वस्तूंचेर चोरांनी हात साफ केले. CCTV कॅमेऱ्यात सगळो प्रकार कैद जाला. पळयात पुराय बातमी. म्हापसा पालिका मार्केटांतल्या एका भांगरा वस्तींच्या दुकानांतल्यान लाखांनी मोलांचे भांगर आणि रुप्या वस्तू चोरून व्हेल्यात. चोरांनी दुकानाचे वयले वटेनच्यान दुकानांत प्रवेश केलो. दुकानाचो धनी चंद्रमोहन नासनोडकरान दिल्ले म्हायती प्रमाण मध्यान राती चोरांनी भांगरा सयत चांदीच्यो वस्तू लुटून व्हेल्यो. दुकानांतल्या CCTV फुटेजीन चोरयेची घडणूक पळोवपाक मेळटा. तेंच्यांनी तोंड उगडलें तेन्ना अशें काळेशें आसलें मास्क पूण कितके अंदाजे तुमकां ना अजून काडूंक ना एस्टिमेट काडूंक ना. तुमकां केन्ना कळ्ळें? आमी सकाळीं 10 उक्ते करून येयला तेन्ना कळ्ळें. तेन्ना कळ्ळें राती राती आयतार 12 ते 2 ह्या दरम्यान ती दोग तीग जाण आमकां CCTVचेर चोर दिसले आसले. त्या दरम्यान ते येयल्या थंयसर. ते बरे व्हडले 2 कटावणी हाडलेल्यो 6 फुटाच्यो बऱ्यो मोठ्यो आसल्यो आनी फस्ट अशें म्युन्सिपाल्टी हें घातल्या खांबे घातल्या लायटीचे आनी ते दुकानाचे एकदम कुशीक आसात आनी तेजेर खांब्यार चडोन ते आमचे भितर वयर येयले आनी वयर साकून तेंच्यांनी म्हणजे ते दार फोडले भितर वयले बरे स्ट्रॉंग दार आसलेले ते फोडून ते भितर सरले. मागीर सकले येयले मागीर हें अशें हें प्रकरण पळयलां पळय तुमी तें कितले कॉस्ट अजून आमी काडूंक ना आमचे बरे खूब सिल्वर आसली आनी ज्वेलरी डिस्प्ले आसली आमची थोडी भायर खूब आनी खणानूय थोडे बारीक बारीक खूब भांगर आसली. अजून आमी तो एस्टिमेट काडूंक ना आनी आमी आतां दिवंक शकना. पुलिसांनी आता कितें पुलीस तुम्ही मागीर पुलिसांक कंप्लेन केली? पुलिसां मागीर सकाळीं येयले ते रोखडे 20 मिनटांनी येयले पुलिसांनी. तेंच्यांनी सगळें स्टेटमेंट हें हँड फुटेज आनी डॉग इन्वेस्टिगेशन डॉग बी हाडलेले सगळे तेंच्यांनी गेले सगळे पुलीस येयले टायमार येयले. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, जवाहर बर्वे आणि मुजेब शेख. चोल्ला घाटार पडलेल्या उटंगाराच्या पावसाक लागून चरावणे धबधब्याचेर उदकाची पातळी वाडली. धबधब्याचे दुसरे वटेन आशिल्ले सगळे विद्यार्थी आडखून उरिल्ले. रान खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी आणि उजो पालोवपी दळाच्या वांगड्यांनी भुरग्यांक भायर काडपाक मजत केली. शिवोलच्या SFX उच्च माध्यमिक विद्यालयाचे 47 विद्यार्थी आणि शिक्षक काल सरावणे धबधब्यार आयिल्ले. 70 उटंगाराच्या पावसाक लागून उदकाची पातळी अचकीत वाडिल्ल्यान काल सांजवेळा सगळे आडकून उरले. वाळपय उजो पालोवपी दळाक म्हायती मेळटकच ताणें घडणूक थळार धांव घेवन सगळ्यांक सुरक्षीतपणान भायर काडले.
गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. फोंडेच्या उपजिल्लोधिकारी कचेरीत व्हेक्टर बोन दुयेंसाचेर जागृताय जाली. विलेज वॉटर अँड सॅनिटेशन कमिटीचे नियुक्ती केल्ल्याचें हे बसकेंत सांगलें. पळयात पुराय बातमी. फोंडेच्या उपजिल्लोधिकारी कचेरेन जाल्ल्या बसकेंत PWD, एग्रीकल्चर आनी हेर खात्यांचे अधिकारी हजर आसले. व्हेक्टर बोन दुयेंसाचेर जागृताय करपा वांगडाच नितळसाणीचेरय भर दिलो. सांठावन उरिल्ल्या उदकाची नितळसाण आनी जागृताय करपाचो निर्णय घेतलो. वाठारांत सर्वे करतले. ट्रक पार्किंगाचो विशय लेगीत हाताळटले. कामगारांचे भलायकेचेर लक्ष दवरतले. Committee for vector-borne control was held today, and there was a gap of time. So today the review meeting was there, and lot of pending issues were discussed today. For example, in the last meeting we had concentrated on data. So Upkadan, this data requests were made to various departments. They have not complied with that data. So Deputy Collector has taken decision. He will be writing specifically to each department. So broadly, which are the departments which we are concerned about? One is PWD, WRP, Agriculture Department. So where there is water connection, water is involved in that. And another important section is panchayats. Now what we have decided today, there are certain committees which require to function properly. एक म्हणजे पंचायतीन विलेज वॉटर अँड सॅनिटेशन कमिटी म्हणून आसा, विलेज गार्बेज मॅनेजमेंट कमिटी, देन देर इज बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी. सो वी आर सेइंग दॅट दीज कमिटीज आर मीटिंग रेग्युलरली. त्यांचे meetings are discussing this vector-borne issue, then automatically the public will be aware. So one of the decisions today is that sir will be speaking with the block development officer. जे 19-20 जे पंचायत आसात ह्या ब्लॉकान, to see that these committees are going to meet, and next म्हणजे by December त्यांचे आम्ही performance अशी घेतली. How many meetings were conducted? What was the agenda they have discussed? गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी भक्तीपय बाळगी. मंगळारा पुराय राज्यांत कमी चड पावस पडटलो. हवामान खात्यान गोंया खातीर रेड अलर्ट जाहीर केला. कांय सुवातांनी उटंगराच्या पावसाची शक्यताय आसा. लोकांक सादुरतायेचो सल्लो दिला. IMDच्या अदमासा प्रमाण वाऱ्याचो वेग वराक 40 ते 50 किलोमिटरा मेरेन पावपाची शक्यताय आसा. वाऱ्याचो वेग वराक 55 किलोमिटर आसूं येता. खर पावसाची शक्यताय आसा, जाका लागून एकंदर पावसाचे खरसाणेक आनीक हातभार लागतलो. चडांत चड तापमान सुमार 31 डिग्री सेल्सियसा मेरेन पावूं येता. उण्यांत उणें तापमान 23 डिग्री सेल्सियसाचेर पावतले. गोंयच्या दर्यादेगेर आनी कुशीच्या वाठारांत वराक 35 ते 45 किलोमिटर वेगान वारो घोळटलो. वाऱ्याचो वेग वराक 65 किलोमिटरा मेरेन पावूं येता. हवामान खात्यान वादळी परिस्थितीची शिटकावणी दिल्या. धोक्याच्या परिस्थितीक लागून ह्या काळांत नुस्तेमाऱ्यांक उदकान वचचें न्हय असोय सल्लो दिला. गोंय रेड अलर्टाचेर. मध्यम ते उटंगराच्या पावसाची चड शक्यताय. कांय वाठारांनी उटंगराचो पावस. वाऱ्याचो वेग वराक 40 ते 50 किलोमिटरा मेरेन पावपाचो अदमास. गोंयचे दर्यादेगेर सादुरतायेची शिटकावणी. नुस्तेमाऱ्यांक विशेष शिटकावणी. मंगळारचे तापमान 31 आनी 23 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.